हो जो प्रोजेक्ट आसा खूब वर्सां आसा, आतां तो IPP घातलेलो आसा आनी क्लियरन्स दिल्लो आसा. खूब बरी गोश्ट आसा. आमच्या लाटंबार्से पंचायतीन उसपा गांवान आसा ही जागा. म्हाका दिसता खूब वर्सां पयलीं कोमुनिदादीन तांकां दिल्ली आसा. ते जे मठाचे जे फॉलोवर्स आसा ते स्वामी आसा ते करता, खुबशें काम केल्लें आसा. आमी सरकारान ताका आमी हेल्प केला इन the sense रस्तो करपाक, बाकी इनफेक्ट ताका आमी बांय, म्हणजे आमकां तें जाल्लें जाय सो that कशें जातलें लोक येतले थिंगा. तर आमचो एक मेन मठ आसा न्ही तो कोल्हापूर आसा, कळ्ळें न्ही तुका. आनी आतां हांगा सुरू करता, त्यामुळे लोक येतले. एक तांच्यांनी एक अशी हें आसा संस्कृत शिकोवपाचें, ल्हान ल्हान कुटिरां तेंच्यांनी केल्लीं आसा, लिटरली कुटिरां टायप. तो स्वामी येवन पळयता, ते लोकूय खूब काम करता, ते टीम खूब वर्सां काम करता. खूब प्रॉब्लेम आशिल्ले बट जाता तितले ते प्रॉब्लेम आतां they are trying to sort out. IPPच्यान clearance दिल्यामुळे खूब बरें जालां की आतां तांकां परमिशनां बी बाकीची घेवची लागची ना, they can speed up the work म्हणटा. तितून दुसरो विशय आसलो म्हणटा पळय आनी फुटसाल ते खंय पावला, ते कितें? फुटसाल म्हणटात न्ही, हो आमच्या बिचोले हावजींग बोर्डान हो जी सुडा मार्फत हें काम एक 3.5 कोटीचो प्रोजेक्ट, हो प्रोजेक्ट सुरू जाल्लो. पूण मदीं कितें जाल्लें इश्यू थंयसर फंड्साचो इश्यू आसलो. सो कॉन्ट्रॅक्टर बी एकूच आसा, कॉन्ट्रॅक्टर बी कांय बदलूंक ना, तोच आसा. आनी ह्या आतां ताका जे टर्फ घालपाचें आसता आनी तो फुटसाल तसो 5000 स्क्वेअर मिटर जागेचो आसा, व्हडलो आसा. ते टर्फ बी सगळें हाडलां पूण पावसच थांबना. टर्फ घालता जाल्यार एकदम ड्राय जावपाक जाय. बाकीचें काम म्हणजे चडशें जाल्लें आसा. एकदां टर्फ घातलें काय ते आमी मागीर मुन्सिपालिटी कडेन हँड ओवर करतले. म्हणजे ते कोण सांगता न्ही ते 5-6 कॉन्ट्रॅक्टर बदलले हे. आतां कशें आसा इलेक्शना हितून न्ही असले खूब लोक येतात. एग्जॅक्ट खरें फॅक्ट कोणाकूच फायंड आवट करपाक नाका, तो कित्याक डिले जातालो, कारण कितें आशिल्लें, what is the reason behind it, हें कोणाकूच फायंड आवट करप नाका आसता, कळ्ळें. पूण कशें आसा खंयचोय प्रोजेक्ट रावलो काय ताचेर तो प्रोजेक्ट बेगीन जावच्या सोडून ताचेर राजकारण कशें करपाक मात इलेक्शन लागीं म्हणून राजकारण खूब जातलें अशें जातलें. स्पिरिच्युअल टुरिझम म्हणटा पळय ताका रिस्पॉन्स बीन कसो आसतलो म्हटल्यार? व्हेरी गूड आसतलो. सद्याच्या जर काळान पळयशात लोक जे the way people are going to stress, तुमी आतां पळयात कितकेशेच लोक कोइंबतूर बी त्या मठान वतात, तुमी आयकलां आसतलें. हांव काय व्हडलो वचना पूण हांव देवळान वता, कोण स्वामीक वता, आतां कितलेशे मठ जाले वता. आनी हांगा जो तांचो कॉन्सेप्ट आसा खरोच बरो आसा, एक दीस वचोन पळयात, खुबशें काम जाल्लें आसा. IPPन तांकां आतां दिलां पण तांणी ते स्टार्टेड म्हाजो खूब 4-5 वर्सां पयलीं काम सुरू. मदीं खूब लोकांनी कशें आसता असलें करपाक थोडे लोक प्रॉब्लेमय क्रिएट करपी आसा, खूब लोकांनी प्रॉब्लेम हाडले. थोड्यांक कशें दिसता प्रत्येक प्रोजेक्ट म्हणजे कितें तरी जाय, बाबा स्पिरिच्युअल प्रोजेक्ट जावं तो बरो जावं. लागीं पावता पावता खूब जाण बोवा करता तुमच्या थिंगा आतां तुमच्या सायडीच्यान. आतां कशें आसा न्ही, काम जशें ना केलें न्ही काय मागीर इलेक्शन करतना बोवाळ करतले न्ही, इलेक्शन जशें जालें न्ही मागीर परत थंड जातलें, परत दुसऱ्या इलेक्शनाक एकदार येतलें. स्टायल आसा न्ही थोडें. हांव म्हणटा कितें करात पण कितें तरी एक लोकांक हेल्प करपाचें, मदत करपाचें, नाजाल्यार लोकांच्या बऱ्या खातीर कितें करात. ते बेश्टें म्हणजे कशें ते ओल्ड टॅक्टिक्स वापरून कितें वायट उलोवन हें बी तें असलें एसेसरीज करूं नाका. डिस्कस करता जाल्यार बरें डेवलपमेंटाचेर डिस्कस करा, नाजाल्यार कसो प्रोजेक्ट फुडें वतलो, नाजाल्यार सरकारा कडेन आमी कितें मागया, कशें मागया, थंय बरोबर रावात न्ही. चान्स आहा तांकां, चान्स आहा तांकां, ते लोक ठरयतले न्ही.